मतदान शांतिकायेन सांजे 4 मेरेन सरासरी 60% मतदान, निमणे सरासरी 65% वयर वचपाचे संकेत. पालिका वेंचणुकेक कोणाचे पॅनल खंय, कोण कोणा आड, कोणाचे एकमेकाक आव्हान. खासा रिपोर्ट. फोंडे सनग्रेस हॉटेला कडेन 4 फळांच्या दुकानाक उजो. मध्यान राती उज्यान घेतलो पेट. फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटापा. 10 लाखांचे लुकसाण. शेजारची दुकानां साल्वा. साहित्य अकादमीचे भूमिकेचेर गोंयचे साहित्यीक सातिस्वेत पुरस्कार स्वता कडेन दवरपाचो बेत. फक्त तोंडान निषेध. कुलगुरू शेटेक मुजत वाड दिवंक सरकारान काढलो अध्यादेश. राज्यपालान अध्यादेश केलो मान्य. काँग्रेस म्हणटा बीजेपीची शिक्षणीक संस्थांनी हुकुमशाय. एफसी गोवा मुखार आज निकलस आनेलकाच्या मुंबई सिटीचे खर आव्हान. जॉफ्रे दुखापतींतल्यान बरो जाल्ल्यान एफसी गोवाक थाकाय. गोंयभर 11 पालिकाचे 159 वॉर्डांनी मतदान चल्लां. सांजे 4 मेरेन सरासरी 60% मतदान जाल्ल्याच्यो खबरो आयल्यात. सकाळी पयल्या 2 वरांत सुमार 15 ते 20% मतदान जाल्लें. उपरांत मतदार नेटान भायर सरले. वास्को न्यू वाड्यार एकलो मतपत्रिकेची झेरॉक्स कॉपी घेवन प्रचार करतना मेळिल्ल्यान मातसो बोवाळ जालो. बाकी कडेन सगळें शांतिकायेन चल्लां. 2,37,000 मतदार 684 उमेदवारांचो फुडार सांजे मेरेन थारायतले. 307 मतदान केंद्रांचेर मतदान चल्लां. नेट पळयल्यार निमणे मतदान सरासरी 65% वयर वतले म्हूण संकेत मेळ्ळ्यात. कॅन्डिडेटच्या बोलसांतल्यान काडले सिम्बॉलान दिवन आसलेले तेजेर एक्शन जावपाक जाय and that कितें एक्शन आनी आमकां candidate has to be disqualified. Candidate has to be disqualified. कॅन्डिडेट हॅज टू बी डिस्क्वॉलिफाईड आणि तू नाव सांग. नाव सांग तू. Executive magistrate has already intervened the matters and they will take necessary action in them. Candidate बोलतानी गावले सेम पेपर. It is not a ballot paper. It is not a ballot paper. आणि तो 100 मीटर भितर रावन हे करताले तेजेर कितें आसलें. Okay, that will decide it later. स्लो आहा काम प्रोसेस स्लो आहा. म्हणजे एक कितले वेळ जालात लोक हांगा. आता लोक एक वरां वयर जाले. एक वरां वयर जालें. पर्यंत सगळे शांततेन आसा. फाटली काळांत वाद जाताले, तंटे जाताले, तशे पद्दतीचो एकूय तंटो तितल्या 9 कडेन वचून पयलें लोक आपूण जावन उत्स्फूर्त भायर सरता हें दिसता हांवें पळयलें. अर्थातच बीजेपी पुरस्कृत मडगांव डेव्हलपमेंट फ्रंट लोकांनी विचार केल्लो आसा. मडगांवचे नागरीक म्हणजे मडगांव, फातोर्डा, हावजींग बोर्ड हे नागरीक सुज्ञ आसा आनी तांकां कितें सरभोंवतणी कितें चलता तितलें खबर आसा. म्हाका खात्री आहा. आय एम कॉन्फिडंट दॅट द पीपल ऑफ फातोर्डा वॉन्ट टू टेक फातोर्डा फॉरवर्ड. हावेवर मच मिनिस्टर्स ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट मे कम हियर. दिस गवर्नमेंट हैज नॉट गिवन द कॉमन पीपल अच्छे दिन. Victory is certain. Response that we have got during the campaigning, basically it is on account of the work that I have been doing for the ward for last so many years. पूण मडगांवान जे 11 वॉर्ड आसात ह्या मडगांवांतल्या 11 वॉर्डां भितर कमीत कमी 8 वॉर्डांक तरी आमी जिखपाक शकतले. नवे चेहऱ्यांक संदी दिवची अशें आमी सगळे लोकां कडेन आव्हान केल्लें आसा. एवढं हाडलें म्हणटा आमचें बरेंपण करपाचें. आमच्या वाड्याक जावं आमच्या वॉर्डान मातशें बरेंपण हाडपाचें, मातशें चेंजीस करपाचें, येवन सगल्यांक मेवपाचें आनी बरेंपण करपाचें फुडाराक. हम उसके लिए दुआ करते हैं, समाज का काम करें, रास्ते का काम करें, सब कुछ अच्छा करें. उसके लिए हम दुआ भी करते हैं, सपोर्ट भी करते हैं. इलेक्ट जाल्यार हांवें खूब योजना तयार केल्ल्यो आसात. त्यो योजना हांव 100% फुडें व्हरतलो. तशेंच पर्सनल लायफान न्हू प्रचार करतना पर्सनल लायफान कितें कोणाच्याच कोणी उपोज प्रचार तो करचो न्हू. There are a lot of unfinished works in the ward, like beautification of the place and few roads
in fact, maybe little drains, and of course needs of the people go on increasing day by day. जवळ 7 लोकांची हांगा गर्दी केल्लेली आसा आनी हांगा भरघोस मतींग जाल्लें. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की हांव भरघोस मतांनी निवडटलो म्हणून. 6 तो ना म्हणटा कोण ना म्हणटा म्हणजे बटनाचेर इलेक्ट्रीक हें ना म्हणून मातशें स्लो चलता तरी पूण बरें आसा. लोक रावता, हें जायना, नर्वस जायना. म्हणजे खबर आसा की लोकां भितर वावरपी लोक जाय. म्हाका दिसता जवळ जवळ 85% तरी लोक ह्या वॉर्डार आमच्या जाले ह्या वाटेन मारतले. इट विल बी डेफिनेटली सेमी फायनल. कित्याक आतां 1 वर्स 1.5 वर्सान इलेक्शनां आसा. आमकां आमची स्ट्रेंथ, आमचे कार्यकर्ते कोण खरे बाबा पक्षा खातीर काम करता हें सगळें सारकें कळून दिसतलें ह्या इलेक्शनाक कळटलें. रिस्पॉन्स बरें आहा. सगळे लोक येता, उमेदीन आहा सगळे आनी चिंतता की कितें तरी डिचोलीन घडूंक जाय, डिचोलीची सुदारणा जावंक जाय, कितें तरी बदल जावंक जाय. तत्तर मनीस उपेग ना, कित्याक तर तत्तर रावल्या कारणान कामूय सारकें जायना. की दिवचल ह्या वॉर्डाक बदल जाल्लो जाय, इतलेंच. नगरपालिकेचे वेंचणुकेक फाटले 2-1 म्हयने वेगवेगळ्या पक्ष आनी अपक्षांनी लोकांकडेन वचून प्रचार केलो. बीजेपीन आपली पॅनल जाहीर केली. काँग्रेस आनी राष्ट्रवादीन अपक्षांक तेंको दिला. खंयचे पालिकेंत कोण एकामेका मुखार आव्हान दिवंक रावल्यात ताचे पुडंटाचो खासा रिपोर्ट. पेडणे पालिकेच्या 10 वार्डां खातीर 38 उमेदवार वेंचणूक लढयतात. पेडण्या पालिकेत बीजेपीन तेंको दिल्ल्या उमेदवारांच्या पॅनलाक बीजेपीचोच बंडखोर वासुदेव देशप्रभूच्या पॅनलाचें आव्हान आसा. मंत्री राजेंद्र आर्लेकराच्या फुडारपणा खाला बीजेपीन तेंको दिल्ले उमेदवार 9 वार्डांनी वेंचणुकेक देंवल्यात, जाल्यार एका वार्डात बीजेपीन अपक्षाक तेंको दिला. बंडखोर वासुदेव देशप्रभून बीजेपी आड सगळ्या वार्डांनी उमेदवार घाल्यात. कांय वार्डांनी काँग्रेसीच्या जितेंद्र देशप्रभून अपक्षांक तेंको दिला. पेडण्या पालिकेत खरी लढत बीजेपी आणि बंडखोर वासुदेव देशप्रभूच्या पॅनलामध्ये आसा. म्हापसा पालिका 20 वार्डांची. नगरविकास मंत्री फ्रांसीस डिसोजान म्हापसा डेव्हलपमेंट पॅनलाक तेंको दिला. फ्रांसिसाच्या पॅनलान 20 वार्डांत आपले उमेदवार घाल्यात. कांय वार्डांनी बीजेपीच्या बंडखोरांनी बीजेपीक आव्हान दिला. काँग्रेस आणि एनसीपीन अपक्षांक तेंको दिला. म्हापसा पालिकेत खरी लढत बीजेपीन तेंको दिल्ले पॅनल आणि अपक्षांमदी आसा. दिवचल पालिकेत बीजेपीन तेंको दिल्ले उमेदवार आणि आमदार नरेश सावळाचे उमेदवार एकमेकाकडेन झुजतले. आदलो बीजेपीचो आमदार राजेश पाटणेकराची हालींच घर वापसी जाल्ल्यान ताका आपले अस्तित्व दाखोवचे पडटले. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत आमदार सावळाच्या उमेदवारान बीजेपीच्या हेवीवेटाक हरयल्ले. वाळपय पालिकेत आमदार विश्वजीत राणे प्रचाराक देविल्ल्यान वेंचणुकेत रंग आयला. विश्वजिताच्या पॅनला आड बीजेपीन तेंको दिल्ल्या उमेदवारांचे आव्हान आसा. आम आदमी पार्टीचो विश्वेश परबोय वेंचणुकेत देंवला. आता पळोवया दक्षिण गोंयांतल्या नगरपालिकांची स्थिती. मुरगांव पालिकेत 25 वार्डां खातीर 143 उमेदवार वेंचणूक लढयतात. मुरगांवां 5 पॅनलां मदीं फायट आसा. नाना बांदेकार, संकल्प आमोणकार, जुजे फिलिप डिसोजा, आमदार कार्लोस आल्मेदा आनी मंत्री मिलिंद नायकाच्या पॅनलांचे उमेदवार वेंचणुकेत देंवल्यात. सगळे जाण जिखपाचो दावो करतात. मडगांव नगरपालिका वेंचणुकेत मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी बीजेपीन तेंको दिल्ल्या उमेदवारां मदीं फायट आसा. फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान दिगंबर कामती वांगडा मेळून बीजेपीक आव्हान दिवपाचो यत्न केला. आमदार दिगंबर कामतीन मडगांवां जाल्यार विजयान फातोड्ड्यान नेट लायला. मडगांवच्या 25 वार्डां खातीर आमदार दिगंबर आनी विजयाचे पॅनल आनी बीजेपीन तेंको दिल्ल्या उमेदवारां मदीं फायट आसा. 25 वार्डां खातीर 115 उमेदवार वेंचणुकेत देंवल्यात. कुंकळे पालिकेत आमदार राजन नायक आनी आदलो काँग्रेसीचो मंत्री जोकी आलेमावाच्या पॅनला मदीं फायट आसा. कांय अपक्ष उमेदवारांनी वेंचणुकेत रंग हाडला. केपें पालिकेत काँग्रेसीचो आमदार बाबू कवळेकराचे पॅनल आनी बीजेपीचो आमदार सुभाष फळदेसायान तेंको दिल्ले बीजेपीच्या पॅनला मदीं फायट आसा. केपें पालिकेच्या 11 वार्डां खातीर 43 उमेदवार वेंचणूक लढयतात.
सांगे नगरपालिकेत आमदार सुभाष फळदेसायचे पॅनल आणि अपक्ष उमेदवारांमदी फायट आसा. पालिकेच्या 10 वार्डां खातीर 34 उमेदवार वेंचणूक लढयतात. कुडचडे नगरपालिके खातीर सगळ्या अपक्षांमदी फायट आसा. कुडचडे पालिकेत कोणेच आपले पॅनल घातिल्ले ना. पालिकेच्या 14 वार्डां खातीर 53 उमेदवार वेंचणूक लढयतात. काणकोण पालिकेत बरी लढत आसा. मंत्री रमेश तवडकरान तेको दिल्ल्या बीजेपीच्या पॅनलाक आदलो आमदार विजय पै खोतान खर आव्हान दिला. काणकोण पालिकेच्या 10 वार्डां खातीर 32 उमेदवार वेंचणूक लढयतात. काँग्रेसीच्या इजिदोर फर्नांडिसान आपले पॅनल घातिल्ले ना. काणकोणा मंत्री रमेश तवडकराचे आणि आदलो आमदार विजय पै खोताच्या पॅनला मदीं खरी फायट आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. फोंडें सनग्रेस हॉटेला लागसार 4 फळांच्या दुकानाक राती उजो लागलो. मध्यान राती ही गजाल घडल्या. उजो लागला म्हूण दुकानदारांक सकाळीं कळ्ळें. खबर कळटनाच फायर ब्रिगेडीन वचून उजो आटापा हाडलो. फळांचो लासून गोबोर जालो. फायर ब्रिगेड टायमार पाविल्ल्यान कडेची दुकानां साल्वार जालीं. उज्यांत 10 लाखांचें लुकसाण जालां म्हूण दुकानदार उलयतात. तिनांक आमी आयले हांगा. तिनांक हांगा येवं जाल्यार फायर ब्रिगेड पोलीस सगळे येवन हांगासर पालयताले. 5 टोटल 5 आसा. शॉर्ट सर्किट जाले आसतले ते आनी कशें रातचे न्ही ते 1:30 सुमार घेवन आमकां म्हाका जाल्यार रातीच आयल्ले फ्रूट. रातीच 20 बॉक्सां आशिल्लीं एपलांची. राती 9:30 हांगसर आमकां दिवन गेल्या. तुजो आसली न्ही एपल सगळे आसले. तशी आमकां कांय खबर. हांव येवचे पयलीं 3 फायर ब्रिगेड आशिल्ल्यो. आमी येवचे पयलींच जवळ त्या सायडीच्यान एक दुकान पळय आसा ते दुकानाक उजो लागचे पयलीं तेणी फालयलो. आमगेलो स्टँड बिंड म्हणून अशें म्हाल बील म्हणलें जायत. म्हागेलो 2 लाख वयर वयतले ते. धरून धरले जाल्यार 5चे 10 जाले ना. 1 लाख रुपया. घेऊ एक वेळा.